समज एक वर्षात घेऊन सगळा जाल्यार कोण तरी लमाणी ह्या वर्सा येतो आणि तो बाबा ह्या वर्सा येऊन तो त्याच्या उपरांत लमाणी सिनियर जाता आणि तो फाट्यान असो तुमचो कायदा तुम्ही सारखे कंटिन्यू येवपाक जाय तो कंटिन्यू येता तो सिनियर मीटिंग म्हणजे आमची वार्षिक आमसभा सगळ्यांचे काय विषय असतात ते सगळे डिस्कस झाले सगळ्यांनी बरे भशेन कॉपरेट करून सगळे इश्यू जे आसा ते डिस्कस झाले तांकां वेगवेगळी एक्सप्लेनेशन दिली त्यानंतर मेन म्हणजे आमचो विशय असतो तो इलेक्शन ऑफ द उत्सव कमिटी ती बरे भशेन जाली आणि अल्टिमेटली कितें जालां तें डिस्कशन करून सगळ्यांचे सहमत घेऊन डिसिजन जाला त्या प्रमाणे आमचो भरत कर्मकाराक अध्यक्ष म्हणून निवडटलो प्रशांत तोरणकर कुर्लेकाराक व्हायस प्रेसिडेंट आमचो ट्रेजरर प्रकाश गावस आणि सेक्रेटरी सुरेश नाईक हे नवी कमिटीचे मेन पदाधिकारी आहात त्याशिवाय ते मेंबर आहात मेन काम करपी हे लोक सो आणि हे सगळे जाणां ते न्यू फर्स्ट टाइम ऑफिसर जाल्ले तेन्ना जेन्ना हांगा एक प्रथा जाल्ली जे ऑफिसर जातात ते मन लावून काम करतात तशी तांच्याकडून मन लावून काम करपाची अपेक्षा सप्ताची सक्सेस तांच्या हातान येना ऑर्गनायझिंग सायड आता कितें जालां पयलीं भशेन ना आतां सगळे कलेक्टर इज इनवॉल्व पुलीस इज इनवॉल्व सो तांच्या प्रमाणे आमकां सगळी वेवस्था करची पडटा लास्ट इयर आमी तशी केली त्या वर्सा त्याच पद्दतीन तांच्या गायडन्सा प्रमाणे इन्शुरन्स नवी व्यवस्था तुम्ही करतो ते करतले इन्शुरन्स सगळे करचेच पडटा तेंच्या वचून कांय ठरोना आतांच्या फुडें ठरयता इन्शुरन्स सप्ताच्या 8 दीस सुद्दां पयलीं केले आतां बिकॉज दॅट हॅज बिकम अ मस्ट न्ही आफ्टर दॅट शिरगांव केम बिकम सगळे कडेन आता की अशी गरज पयलीं सगळ्या पास करची गरज नाशिल्ली ते रस्तो भयंकर वाडलो दे हॅव टू बी आजच्या आमचं हे वर्ष 127 सप्तकाचे त्या निमतान आजची आमची आमचे सगळे जवळजवळ म्हाका 200च्या वयर आमचे मेंबर उपस्थित आसतात आणि ह्या वर्सा आमी जशे आमचे कमिटीन एक आमसभेन एक हाच्या पयलीं डिसिजन घेतलें की ज्या मेंबरांनी पयलीं काम केलां तांकां परत अशें कमिटीचेर काम करचें ना बाकीच्यांक संद घेवची तेजे आमी बऱ्यापैकी उदाहरण हे फावटी आमी दवरलेलें आसा आनी सगळे न्यू फेसीस हे फावटी आमी उत्सव समितीचे अध्यक्ष काढलेलो आसा भरत आमचो जो आसा सिनियर खूब पयलींच्यान काम करता तो हे फावटी आमचो भरत कोळगांवकर अध्यक्ष आसा आनी तेच्या नंतर प्रशांत आमचो दिना लोटलीकर हो उपाध्यक्ष आसा सेक्रेटरी म्हणून आमचो बरो आमकां हे फावटी सुरेश आमचो बरो आसा सुरेश नाईक सेक्रेटरी आसा आनी ट्रेजरर प्रकाश गांव आसा सो अशी कमिटी ह्या फावटी आमी सगळे न्यू फेसीस आमचो उत्सव समितीचे आसा आणि बऱ्यापैकी हे फावटी काम करपाचें केलां आता हे फावटी दुसरें म्हणटा तें आमी जशें सांगलां की आमचे गव्हर्मेंटाचे काही गोष्टी आसा फाटल्या वर्सांची काही घटना घडल्यो बिचोले अस्नाड्या शिरगांवाची काही स्टॅम्पेड जाली तेच्या फाटभुंयेचेर गोवा गव्हर्मेंटान गोंय सरकारान काही स्टेप्स घेतलेले आसा आनी तेजे आमी लास्ट इयरूय पालन केल्लें आसा सो लास्ट इयर आमचें ऑर्गनायझेशन बेस्ट एकदम बरें जाल्लें आसा सगळ्यांनी गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीनी आमकां प्लेस करता आनी आमी हे फावटी सुद्दां तेच पद्दतीन आमी फुडें वचपाचो आमचो प्रयत्न आसा जेणे करून कोणाकूच कसलो त्रास जावपाक जायना कारण आमचें देवस्थान आसा पळय तें आमकां रस्त्यार आसल्या कारणान आमकां एक्सेस आसा आनी बाकीचो जो अरेंजमेंट आसा आमकां करपाक मेळना लास्ट इयर जेन्ना आमी केलें तेन्ना खंय आमकां कांय त्रास जावना सो हे फावटी आमचो तसो प्लॅन आसता करपाचो आनी आमची कमिटी काडलेली आसा ती आतां आयच्यान म्हणटा तशें कामाक लागलेली आसा सप्तक जरी 18 ऑगस्टाक आसलो तरी सुद्दां आमचें काम जें आसा हें आतांच्यान ग्रासरूट लेवलांतल्यान स्टार्ट जाता कारण भाविकांक खंय त्रास जावचे ना आनी सरकारी जे नियम आसात ते खास करून आमकां तेजें तंतोतंत पालन जावचें हो आमचो प्रयत्न आसता बरी व्हडली मिटिंगची गोष्ट आहे प्रेसिडेंट हे सगळ्या लोकांना प्रेसिडेंट म्हणून सगळ्यांच्या पयलीं आणि सांगपाचें म्हटल्यार कांयच कसलोच प्रॉब्लेम नासतना संपूर्ण लोकांचो म्हाका सपोर्ट जालो तितून म्हाका प्रेसिडेंट म्हणून सिलेक्ट केलो ह्या वर्सा अशें आसा की 127वें वर्स आसा आनी ह्या वर्सा बरो नेटान कार्यक्रम करपाचो आसा विचार आसा आनी नेटान कार्यक्रम करूया अशें हांवें सगळ्या म्हज्या कार्यकर्त्यांक सांगलां आनी नेटान करतलो नवे कितें रुल्स रेग्युलेशन्स आसा तेजे सुद्दां आमी तेजेर उपाय हाडटले कारण काही गव्हर्मेंटाची ज्यो कंडिशन आसा ती कंडिशन सुद्दां कमी करपाक उपाय करतलो कारण जे आनी खंय काही घटना घडटा पळय ती घटना घडची ना तेजे पेक्षा हांव हांगा एक बरो उपाय करून ते कितें आसा तेका ऑब्जेक्शन हाडून
हांव तो जसो सप्ताक पयलीं बसून काडटा तसो करपाक हांव तयारी म्हजी आसा आनी ह्या वर्सा खऱ्यांनीच हांव बरो सप्ताक करपाची म्हजी तयारी आसा हांव सगळ्यांक विनंती करता की सगळ्या लोकांनी आख्या गोंयच्या लोकांनी सप्तकाक सगळ्यांनी उत्सवाक येवचें